हरे कृष्ण. आयज आमी एक ल्हानसो प्रसंग पूण तितून व्हडली शिकवण आसा ती घेवपाचो प्रयत्न करया. भगवान श्री कृष्ण आसा ते आपल्या भक्तांमध्ये केन्नाच अहंकार सोंसूं शकना. ज्या भक्ताक अहंकार येता ते तांकां नम्र करून उडयता. भागवत पुराणाच्या दुसऱ्या स्कंदार एक सुंदर उल्लेख येता जंय ब्रह्माजी प्रार्थना करता की हांवें भगवंता तुज्या चरण कमलाची शरण घेतल्या त्या खातीर म्हाजें मस्तक म्हजें मन असं केन्ना विचलीत जायना. पूण तेजे 4 भुरगे चतुरकुमार येता आनी ताका एक प्रश्न विचारता आनी ते उत्तर दिवंक पावना. हे भागवताच्या 11व्या स्कंदान येता. आनी तेन्ना ताका कळोन येता की आपले कितले प्रयत्न केले पूण तेचें उत्तरूच मेळना. तर हेचेर आमचे एक महान आचार्य जीव गोस्वामी तात्पर्य दिता की ब्रह्माजीन जेन्ना प्रार्थना केल्ली देवाची आपूण शरण घेतलें म्हाजें मन केन्नाच विचलीत जायना, ते प्रार्थनान थोडोसो अहंकार आशिल्लो आनी भगवंत तो अहंकार केन्ना सोंसिना. आनी त्या खातीर भगवंत थंयसर ब्रह्माचेर कृपा करपा खातीर एक अवतार घेवन येता, ताका हंस अवतार म्हणटा आनी ब्रह्माजीच्या मनान जितले प्रश्न आसले तेचें उत्तर दिता. तर सारांश असोच आसा की भक्ती मार्गान आमी जेन्ना आसतना देवाची भक्ती करता आसतना आमी अहंकार येवपाक दिवंक जायना. ज्या भक्ताच्या मनान अहंकार येता तो भगवान कृपा करता तेचेर आनी तो अहंकार काडून उडयता. तर हो ल्हान प्रसंग आसा म्हटल्यार तितून आमी व्हडली शिकवण घेवंक शकता. हरे कृष्ण.